Chani Pavitrat Menchenavi Amen. Christate Mogacha Bawano Ani Bainino. Haun Tumche Lagi Muriel Deva Samishanta Tode Haptani Ulo Nasulo. Astown Haun Santiponachi Water Ya Visha Vaira Aun Provachan Kurunko. Ya ulong gacheta. So mianin sam kan shikaila. Zaya to me bage on to kosotum sa sergin sa bab azana sa bage on. Zaya to me sampurno kosotum sa sergin sa bab asa sampurn. Ya mi aikatao matevacha wanjalacha panchwa deant. So mian sam ka apone dela ya kaido dela ami sampur kai ani santi pon jot chakatir itle matra nahi ami hariya ka dharma cha charitre pulon zalar wa tanje pavitra grantha vasun tor zalar amka sumar 4000 cha ke pile taunu munis bagyon zaun ko ashatalo mundi soneta या बगैर मना चाहे आशा या उर्बा क्रिस्तवां का कैथोलिका मात्र नहीं जाहितो लोग हजारों सौ हजार लोग बगैर उन जांग को शांति पहुंचाड़ोगा चेता आमी कैथोलिक क्रिस्तवां ही शांति पहुंचाड़ोगा चेताओं त्याग का तेरवा उर्ताओं देखो न शांति पहुंचने आमचे प्रत्येक आमचे दिन अमले जमीन तो वही तें देने पूर्ण सर्वस प्रदेवान हर एक लाकी बात संति पना पहला इतने मात्र ने तक जायजल्य वस्तु ताने दिलात आमी मिसावलार महिमा देवाक उन सर्गी मुन गायन करता ना तू ये क्लोस पवित्र मुन्दाऊं फॉर यू एलोन आर द होली वन देवाक आमी तू ये क्लोस पवित्र You alone are the Holy One, Muntam. Ani Ami Yakataran, Sanchandar Zalaru, Santi Pomula, Amka Fawoni, Ami Patkis on a song. Zalari, they want a Jawudar Ponana, Amka Shanta Antiponzodongo, Aponilla, Yak Denendilla. Ani Ami Amcha Sadancha Ginienta. त्यान शांति पहुंचोड़ों प्रयत्न करता हूँ, जाइते सावलती आसाते, जाइते वाटो आसाते। दूसरे दूसरे मुनीस, दूसरे दूसरे धर्मों, दूसरे दूसरे वाटो सदन करता द। त्यां पर मने शांति पहुंचोड़ों प्रयत्न करता द। पुंजतर चारित्र जे बुक का मुक्ते करों तोर जलारे। सभार पोटी या शांति पनाचा वाटे ते सुकोन वेताद असे शांति पन मिला नी बाण या शांति पनाचा आशेन शांति पना आठ जाऊन वेताते ये दूसरे समर्थन मात्र नहीं आमचे क्रिश्चियन समर्थन दी गोड़ों को साध्य आसा कित्याक शांति पौनाम जाऊँ ना साम चे जिन्हें सो मुख्य एक दे ही कित्याक मिला रे दूसरे सो देने देवानाम का दिल ने या संसारा मात्र उड़ता आम चे शांति पौना चे जिन्हें सदांकाल बल्ता असहस्तना आमी शांति पौन जड़ों सर्दन सर्द प्रयत्न करता पुन सबार पोटे शांति पहुंचोड़ों को प्रयत्न करता ना शांति पहुंचा निबान निबान मनो जाए ना शांति पहुंच कंचन आठ अपना सामुन समझना सना शांति पहुंचा ना वाना शांति पहुंचा आठ जनों में लोकन वेच पड़े था ये नहीं सु दूसरा धर्मानी क्रिश्चियन धर्मांती क्रिश्चियन समर्थन थी और से दाव को साथ दिया सा त्यस्त का तीर संतीपना ची वाट मुल्ला
विषय वैर हांव तुमचे लागीं उलोवंक आशेता. सांतेपणा खातीर आमी क्रिस्तांव, आमी कॅथोलीक देवाचे उपदेश पाळटांव. इगज मातेचे उपदेशय आमी पाळटांव. आमी जायतीं देवासांवां करतांव. मरियाळ देवासांव, संतां भक्तांचें देवासांव, आंजांचें देवासांव, कोंताचें देवासांव, बेंतिणीचें देवासांव, अशीं दुसरीं देवासांवां करतांव. सांतेपणा खातीर आमी उपास करतांव, आमी मागणें करतांव, आमी भगवंत जाग्याक यात्र पयन करतांव, कंतार करतांव, गायन करतांव, कुटुंबाचें मागणें करतांव. आनीक एक बरी जिणी जिवंक आमी प्रयत्न करतांव. हें सगळें बरें आमी करनासांव तें. दुसऱ्या समोर्तींती सांतेपणा खातीर जायत्यो वाटो ते सोदून काडटात. आमी केल्ल्या प्रमाणेच देवाचे उपदेशी पाळटात, तांचे समोर्तीचे कायदेय ते पाळटात, देवासांवय तांकां आसा, जानवाये तांकां आसा, आनी भगवान जाग्या पोयन करनी ते वेतात, उपास करतात, मागणें करतात. अशें ह्यो सगळ्यो वांटो दुसऱ्या धर्मांत समोवतेंनी आसचे आमी पळयतात. सांगत आस सांतेपण जोडचे खातीर थोड्या फावटी तांणी सुकोवन पडचें आमकां दिसून येता. काल न्ही पोर हांवें पेपराचेर वाचलें, एकल्यान देवाक खुशी करच्या खातीर आपणाच्या 4 वर्सांच्या भुरग्याक जिवशेंबान सक्रीबीज भेटयलो म्हणून पेपरार हांवें वाचलें. हें तो आसले संगती तोळ तोळ आमकां आयकूंक मेळटात. तर आमचे जिणेचो मुख्य ध्येय सांतेपण जोडचें तर जाल्यार, आनी तें सांतेपण सदां बाळटा तर जाल्यार, आनी सांतेपण जोडोवंक देवाचो कायदोच आसा तर जाल्यार, आनी सांतेपण जोडचे उर्बा आनी आशा आमचे ते आसा तर जाल्यार, आंतू आमी सुकोवन पडचें सामानय. देखून सांतेपण खंयच्यान दाटापोवन आसा म्हणलें संक्षिप्त तरान समजून घेवचो आमचो कायदो, त्या प्रमाणे आमी जिवचो आमचो कायदो जावन आसा. न्ही तर जाल्यार सांतेपणाच्या नांवान सांतेपणां आर्जान वचूंक साध्य आसा. सबार पोटी हांवें पयलें सांगलें, सांतेपणाच्या नांवान सांतेपणां आर्जान वेतात. अमेरिकन आसचे ते न्यूयॉर्कांत आसचे ट्विन टावर ताचे वयर ते मोडुल्ले वेळार ते कितें करताले म्हणलें आमकां वचूंक मेळटा. देवाक पसंद करचे खातीर कितल्या जाणांच्या लोकांचो तांणी जीव काडलो, भुरग्यांचो, स्त्रियांचो, दादल्यांचो, प्रायवंतांचो. आनी चड समोर तिणी मनजातींचो सॅक्रिफिसी भेटयतात. अशें आसतना आमी सांतेपण कशें जोडचें म्हणलें समजून घेवचो आमचो कायदो जावन आसा. खंडीत जावन देवाक खुशी करच्या खातीर मनशाचे जिवाचो सॅक्रिफीस भेटोवचो, भेटोवची सूख जावन आसा. तातूंत सांतेपण मेळना बघात पाताक जाता. देवाच्या काकुळतीन पवित्र सभेच्या शिकोवण्या प्रमाणे आनी आमच्या बायबलाच्या शिकोवण्या प्रमाणे क्रिस्तांव समोर्तींत कॅथोलीक समोर्तींत आमी अशें करिना. देवा करगा. पूण क्रिस्ताची वळख नातिल्ले थोडे तांच्या समोर्तींत अशें आजुनूय करतात. त्या शिवाय दुसऱ्या संगतींनी तांणी सांतेपण जोडोवंक आशेवचें आमी पळयतात. थोड्या फावटी देवाक मानवच्या खातीर एकलो लेखा वर्ते प्राजत करता आनी आपणाचो जिवूय पाड करता. कोटको करूंक साध्य आसा.
संतेपणाच्या नावान एकल्याक राती न्हीद नासतना दिसा चौकस आयनासतना दीस रात मागणें करन ताणें आपणाची भलायकी वगडावंक साध्य आसा. संतेपणाच्या नांवान बोभाट घालना घरांत आसच्या मनशांक सेसंब्राच्या मनशांक दोसचे मनीस हे आसात. संतेपणाच्या नांवान इमाजीक लेख वरतें डेकोरेशन करन आपणाच्या विश्वास संतोश दिवच्या मनीस ही आसात. अशें सभारपुटी आमी संतेपण जोडूंक प्रयत्न करतना सुकोवन पडटा. तशेंच देव टेंपलां बांदतना जाल्यारय इगर्जो बांदतना जाल्यारय आमी सुकोवन पडयात. आमी देव टेंपलां बांदची इगर्जो बांदचे देवाक आराधन करच्या खातीर मागणें करच्या खातीर मीस पेटोवच्या खातीर शिवाय त्या बांदपाचे बांदप आमकां आकर्शीक जावच्या खातीर न्हय. तें बरें आसल्यार भोव बरें पूण थंय मागणें थंय वेच्या लोकांक आकर्शीत जाय जे तेंचें भाग्यवंतपण न्हय तेंची तितली सोबाय. सोबाय आसल्यार बरी पूण सोबाय भाग्यवंतपणा उण भाग्यवंतपण उणें करूंक सको नजो. अशें संतेपणाच्या नांवान आमी सुकोवन पडूंक साध्य आसा. देवानूच आमकां संतेपणाची वाट दाखयल्या. जर तर जेजू क्रिस्त देवाचो एकलोच पूत मनशाचें रूप घेवन संवसारांत येवंक नातलो जाल्यार आजुनी आमकां संतेपण जोडचें कशें म्हूण कळचें नातलें. आमची सोडवणती देवाच्या शब्दान जेजू क्रिस्तान मनशा सैम घेनासतना करून जाती कोणना. देवान खुशी वेल्यार आमची सोडवण करूंक जाती पूण सांतेपणाची मेलपंक्त दाखोवंक जातीना. कित्याक आमकां असो कूड आमकां असो आत्मो आमकां असो स्पिरीत. तशेंच जेजू क्रिस्त मनशा सैम घेवन आयलेल्या वेळार ताकाय आसली कूड ताकाय आसलो आत्मो ताकाय आसलो स्पिरीत. हर एका संगतींनी तो मनशा बरी जियेलो. पातका शिवाय पातका शिवाय हर एका संगतींनी आमच्या बरीच जियेलो. आमच्या बरीच जिवन आसतना ताणें सांतेपणाचे संपूर्णकायेची वाट आमकां ताणें दाखोवन दिली. ताची दिवनी जावन आसा आमचे जिणेचे सांतेपणाची एक मेलपंक्त. ताचे दिश्ट घालतना ताचे मिस्त्या नियेळटना आमी सांतेपण जोडचें कशें म्हण आमकां संपूर्ण तरान समजूंक जाय. तर आमच्या सांतेपणाचो उजवाड आमच्या सांतेपणाची वाट आमच्या सांतेपणाचो देही जेजू क्रिस्त जावन आसा. त्याच खातीर ह्या संवसारांत मनशे रूप घेवन तो आयिल्लो. त्याच खातीर परमेश्वरा बापान ताका ते लावन संवसारांत सांतेपणाची वाट आमकां दाखोवच्या खातीर धाडलो. अशें आसतना आमी सांतेपण जोडूंक प्रयत्न करता आसतना आमचे दोळे क्रिस्ताचेर दवरूंक जाय. कित्याक ताणें एकल्यान मात्र सांगलां हांव जावन आसा सत जिवीत आनी वाट. हांव जावन आसा सत आय एम द वे ट्रूथ एन्ड हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत. जेजू क्रिस्त जावन आसा वाट सलवल सावांची. जेजू क्रिस्त वाट जावन आसा वाट सांतेपणाची. ताचेर आमी दिश्ट घालूंक जाय. ताका मेलपंक्त आमी करून दवरूंक जाय. तो जावन आसूंक जाय आमच्या सांतेपणाची ब्लू प्रिंट. परतून आनी परतून ताचेर आमी दिश्ट घालूंक जाय. कित्याक देवान ताका माकून संवसारान धाडलो ह्या सुयराद्या खातीर. ताचे थंय पाताक नातले सदांच तो बापाची खुशी करून सोदतालो. ताका सांतेपणान नेटयिल्लो तो जावन आसा निजाके सांतेपणूच. त्या शिवाय बापाचे रूप जावन आसा तो संपूर्ण तराचे रूप जावन आसा.
बापाचे सैम स्वताचे थंय आसा असे आसताना जेजू ख्रिस्त जावन आसा मेलपांक तर सांतेपणाचे समेस्त लोकांक बावड्यांक व अक्रिस्तांवांक समेस्तांक चड गरजेचे सांतेपणाचे मेलपांक तो जावन आसा। देखून पयल्या सुवातेर आमी सांतेपण जोडूंक प्रयत्न करता तर जाल्यार आशेता तर जाल्यार आमी ख्रिस्ताचेर दिश्ट घालची म्हळ्यार आमच्या सदांच्या जिणेच्या चालींत ख्रिस्त तसल्या संदर्भार तसल्या संगतीनी कसो चलतो आसलो म्हणलें चिंता बी आमचे थंय आसूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमची मेटां आमी काडूंक जाय। तशें म्हळ्यार आमचे थंय कश्ट आयिल्ल्या वेळार चिंत्या आमचे थंय पिडा आयिल्ल्या वेळार ख्रिस्ताक ती पिडा आयलेली तर जाल्यार तो कितें करतो। आमकां भूक लागली म्हणया ख्रिस्ता भूक लागिल्ल्या वेळार ताणें कितें केलें आमी मागण्या वेता ख्रिस्तान मागणें करताना ताणें कशें केलें। आमकां थोडे फुडें दुस्मान आसात आमच्या आड ते उलयतात ख्रिस्ताचे दुस्मान आशिल्ले ताचे आड उलयताले ताका नाश करूंक प्रयत्न करताले ख्रिस्तांव तांचे थंय कसो चल्लो अशें हर एका संगतीनी आमी ख्रिस्ताचे दिश्ट घालूंक जाय। आमी ख्रिस्ता शिवाय कुड्डे जावन आसा सांतेपण देवाक एकल्या मात्र सरी त्याच खातीर आमी महिमा देवाक म्हणटा आसतना कित्याक तूं एकलो सोपवित्र म्हणटा हांव वय देव एकलो सोपवित्र फॉर यू अलोन आर द होली वन आमी पवित्र न्हय जाल्यार ताच्या उदारपणान आमकां पवित्रपणाक सांतेपणाक ताणें आपयला इतलें मात्र न्हय आपणाच्या सैमाच्या आपणाच्या सांतेपणाच्या पुताक जेजू ख्रिस्ताक मनशा रुपांत ताणें धाडलां। जेजू ख्रिस्ता विशीं आमी चिंता आसतना सबार पोटी आमी चिंतचे तो देवाक सरीसामा म्हूण वयतो सरीसामा देव असो एकलो सोपूत म्हणून वयतो एकलो सोपूत ताचे थंय पाताक नातिल्ले वय ताचे थंय पाताक नातिल्ले तो पुनर्जीवन जावन सरकार चडला बापाचे उजे कशें बसला हें सगळ्यां चिंता आमच्या मोतींत आसा तें सारकें तीं बावडटाचीं सतां आमी पातयो जाय पूण सांगात आसा आमी पातयो जाय तो दुबळो जावन आसुल्लो सबार पोटी ताका कांण जेवण नातिल्ले ताच्यो केबडायो करताले आनी त्या ताच्या खंयच्याय दिसा खंय रावचें म्हणलें ताचे ताका वाट नातली ताणें सांगलां आसा सुकण्यांक गोंटेरां आसात पूण मनशा पुता तकली दवरूंक जागो ना म्हणून ताका जल्मो जागो नातलो मोरोन ताका जागो नातलो ताका जेवण पावते वरी मेळनातलें ताका नाश करूंक हर एक घडये नाश करून ते प्रयत्न करतले तो तें जाणा आसलो ताकाय एक सुरपण भोगतालें आमकां मात्र न्हय एका उतरान सांगचें तर जाल्यार मनशा कुळाचे कश्ट जेजू ख्रिस्तान भोगल्या बरी कोणाच्यानूच आज भोगोंक ना आनी जेजू ख्रिस्ताक ह्या संवसारांत मनशा कुळान द्वेस केल्ल्या प्रमाणे खंयच्याच मनशाचो द्वेस आनी करूं ना जाल्यारय तसल्या संदर्भार तसल्या जिवितांत जेजू ख्रिस्तान सांतेपण दडलें असें आसतना जर तर आमकां सांतेपण जाय सांतेपणाचे वाट आमकां वाटेन आमी चलोवंक जाय ख्रिस्ताचेर आमची दिश घालोवंक जाय तो जावन आसा उजवाड सांतेपणाचो तो जावन आसा वाट सांतेपणाची तोच जावन आसा सांतेपण तेन्ना आमी खंडीत जावन सांतेपणाच्या वाटेन सुकोवन पडचे ना।